Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. जो थे उनमें गोवन आइडेंटिटी है उनके पास, वो महाराष्ट्र में किसी वास्ते गए थे, वो आए थे और बाकी दोनों ड्राइवर हैं। सर गवर्नमेंट कैसे बॉर्डर पे चेकिंग कर रहा है, कैसे फोर्स रखेगा गवर्नमेंट? गोवा गवर्नमेंट की तो तैयारी आज के दिन में सभी बॉर्डर पे वैसे ही चेकिंग रहेगा। जो कोई आता है उसको पहले क्वारंटाइन में रखेंगे, उनके टेस्ट करेंगे, उसके बाद में ही उनको छोड़ देंगे। कोविडाच्यो 7 केसीस पॉझिटिव्ह आयल्या पहिली गजाल म्हणल्यार 7 केसींतली एक केस तो गुड्स घेवन येवपी ड्रायव्हर तो वापी गुजरात हांगासलो, तो आदले दिसा गोंयांत आयिल्लो। ओके, आनी तेणी खंय तरी तो ताजो माल घेवन आयला, तो फारीक करपाचो आशिल्लो। आमच्या काही ऑफिसरांच्या लक्षांत आयलें, कोणी तरी एकट्यान इन्फॉर्म केल्या उपरांत रोखडेंच थंय वचून ताका एडमीट केलो। ताजी पयली टेस्ट पॉझिटिव्ह आयल्या उपरांत कन्फर्मेटरी टेस्ट केली। राती तेजी कन्फर्मेटरी टेस्ट पॉझिटिव्ह आयल्या उपरांत ताका शिफ्ट केलो। ताज्या रिलेटेड एक दोन खंय तरी तो धाब्याचेर गेल्लो म्हणून जी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी, त्या दोनूय जाग्यावयल्या लोकांक क्वॉरंटायन केलें, तांकां क्वॉरंटायन करून दवरल्या, तांच्यो टेस्ट केल्यो वयतल्यो। दॅट इज वन। सेकंड, दुसरी एक फॅमिली, जी फॅमिली महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्ली, तांच्या बरोबर एक ड्रायव्हर आशिल्लो, 5 जाणांची फॅमिली आनी एक ड्रायव्हर, ती 6 जाणां एकाच जाग्यार क्वॉरंटायन सेंटरान व्हरून दवरलेली आमी। ते 6 जाण पॉझिटिव्ह आयले, तांकां क्वॉरंटायनांतल्यान डायरेक्टली व्हरून आयसोलेशन आमच्या कोवीड हॉस्पिटलान एडमीट केल्या, तांची ट्रिटमेंट सुरू आहा। हे 6 जाण असिम्प्टोमॅटीक आसा, तांकां कांय प्रॉब्लेम ना, ताका फक्त काही सिम्पटम्स दाखयल्या, तांची ट्रिटमेंट सुरू आसा। ओके, सो दॅट ते जो पर्यंत सगळी ट्रिटमेंट जाल्या उपरांत ताका डिस्चार्ज केले। सर एज पर इन्फॉर्मेशन एज फार एज द ड्रायव्हर बाकीची सगळी आयज तांची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक हे 7 जाण सोडून आनी कोण स्ट्रॉंग सिम्पटम आशिल्ले आसा, बिकॉज सम रिपोर्ट हिस्ट्री आशिल्ले टेस्टिंग चालू ना। सर एज फार एज द ड्रायव्हर इज कन्सर्न, त्या ड्रायव्हराक विदाउट चेक करनासतना बॉडी भितर सोडलेलो खंय, हाऊ फार इट इज ट्रू? अरे आयक, आमी टेस्ट करप म्हणजे तेज्यो ड्रायव्हरांच्यो सगळ्यो कोवीड टेस्ट करिना, फक्त थर्मल गन लावन तांचो टेम्परेचर पळयता। आतां प्रत्येक फावटी तो थर्मल गनाचेर टेम्परेचर येतलोच असो ना। कोणी तरी पॅरासिटामॉल खाल्लो जाल्यार 2 वरांनी तेजो येवचो ना टेम्परेचर। सो दॅट ऑटोमॅटिकली जो आसा पळय न्ही, तो तेन्ना थर्मल गनाचेर तेजो टेम्परेचर लोड जावचो ना। तूं बॉर्डरीचेर वचोंक ना अजून। म्हणजे हांव हे कित्याक सांगता, आमकां प्रॅक्टिकली उलोवप सहज सोंपें आसा। पत्रा देवीच्या जंक्शनाचेर एकदां वचून पळय, थंय जी रश जाल्या, थंय जी गर्दी जाल्या, थंयच्यो लोकांच्यो येवपाच्यो व्हेहिकल, ट्रान्सपोर्ट, हें सगळें त्याती एखादो दुसरो सुटूय शकता। हांव अशें म्हणना की प्रत्येकाक एखादो दुसरो भितरल्यान सुट्टलोय बी कदाचित, तो कोण तरी फुडें गेलो, फाटीं गेलो, सगळ्या जाणांक 100% थंयच्यान सगळे, तरी सुद्दां आमचो स्टाफ खूब बऱ्या रितीन काम करता। 24/7 थंयसर चॅक करप आनी तांकां कोवीड टेस्ट करप। गोंय एकमेव राज्य करता, गोंया शिवाय कोणूच करिना। झोनाचें हांव कांयच उलयना, कारण ती कॅटेगरी वयर ठरयता, लेट देम डिसायड। हे 7 पेशंट आमचे कडेन इम्पोर्ट जावन येयल्ले पेशंट। रिलॅक्सेशन आता फक्त एक चिंता सांगता ते डिसायडेड बाय द MHA। हेच्या पयली हो ट्रक 4 तारखेक तेजी आउट दाखयता, म्हणजे हेच्या पयली तो येवन गेला, तेजेर इन्क्वायरी कितें कदाचित ताज्या उपरांत तो जावंक शकतलो पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह। आमी गुड्स व्हेहिकल थारोवंक शकना। ट्रेन येवपाच्यो आसा, हांवें सगळे डिटेल्स घेतला। आमी MHAकूय कळयला, रेल्वे मंत्र्या कडेन उलयला, होम मिनिस्टरा कडेन उलयला, आनी हांवें स्टॉप म्हणूंक ना आत्तां। आमी सांगलां की ह्या ट्रेनींतल्यान येवपी लोक हे 50% पेक्षा भायले आहा, आनी जर ते आयले, हांगासर हॉटेल सद्या बंद आसा, तांच्या रावपाचोय विशय आसा, आनी कदाचित आयले जाल्यार बाकीचे लोक हांगासर येवूय शकता। दॅट इज वरी, आमी ही व्यक्त केल्या। ओके, हांवें MHAक परत होम मिनिस्टर आनी रेल्वे मिनिस्टराकूय कळयलां। तांच्यांनी सांगलां की आमी ताजेर स्टडी करता आनी कितें करपाचें हें डिसायड करता।